दगडी मेजर नालाच अपघाती आसा ते भायर टेंथ मेची पयली हे जावपाक जाय नालाच स्टार्ट केले मंडे सगळी स्टार्ट कर म्हाका कंप्लायन्स रिपोर्ट गटर पीडब्ल्यूची कोण आयला रोड गटर तुम्ही पळयता मरे गावडे स्कुलाकडे बी आसा सांगा पीडब्ल्यू ते जेन्ना फाल्यां हें करता मुद्दम तुमी वचा ते पयलीं झाडां मारपाक रोड सायडीन की वांगडा कितें आरएफओ आसतलो तेय आसतले परत ते सेपरेट रिपोर्टाची गरज ना आमची मॉन्सून प्रिपेअरनेस अँड डिझास्टर मॅनेजमेंट हाची आमी मिटींग दवरलेली जी आमी वार्षिक दवरता. सो आतां तुमी जाणा की हो एप्रील म्हयनो ऑलमोस्ट सोंपलो, मे म्हयनो चालू जावपाक आयला. सो मॉन्सून प्रिपेअरनेसाक लागून ही मिटींग दवरलेली. आमची जितकी हांगा सरकारी जी आमचे ऑफिसीस आसा तांच्या ऑफिशलाक आमी आयज आपयल्लो आनी मॉन्सून प्रिपेअरनेसाक तांची तयारी कितें आसा ताणें कितें करपाक जाय हाका लागून ही मिटींग आमी कॉल आवट केल्ली. आनी आयज आमी सगळ्यांक तांकां डायरेक्शन दिल्लें आसा जे आमचे रोड्स म्हणटले किंवा बाकीचे WRD म्हणटले पंचायत मागीर चीफ ऑफिसर जाले बाकीचे स्टेक होल्डर कोण आसा हांची सगळ्यांची आमी आयज मिटींग आपयल्ली आनी तांकां एक डेडलायन दिला, एक टायमलायन दिला की 10 मेच्या पयलीं जी आसा जी सगळी मॉन्सूनाची कितें प्रिपेअरनेस करपाचें तें करा आनी ती कंप्लीट करा ही डायरेक्शन आमी सगळ्यांक दिला. पंचायतीक तशें आमी CO आमच्या ऑलरेडी सांगला की जी पंचायतीक गटारां आसतलीं किंवा बाकीचे आसतले ते सगळे जे आसा ते निवळ करून जे आसा ताची विलेवाट लावपाची हे डायरेक्शन आमी ऑलरेडी पंचायतीक दिल्लें आसा. आनी सगळे पंचायत सेक्रेटरी आमचे हांगा आशिल्ल्या सगळ्यांनी एश्युरन्स दिल्लें आसा की आमी 10 मेच्या पयलीं आमी सगळीं कामां जी आसा आमी कंप्लीट करतले. थोड्यांनी ऑलरेडी चालू सुद्दां केल्लें आसा. एट द सेम टायम बाकीचे डेंजरस रोड सायड जी ट्री आसा ताचें इन्स्पेक्शन करपाचें आमी डायरेक्शन जे आसा रोड्स जाले मागीर तलाटी आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जाले हांगा ऑलरेडी आमी डायरेक्शन सगळ्यांक दिल्लें आसा. सो तें इन्स्पेक्शन जें आसा फाल्यां साकून चालू जातलें. जर खंयचेय आनी तुमचे जे रोड सायड झाड आसा जाल्यार पब्लिकांनी तांकां कॉपरेट करचें. कारण कशें आसा की जेन्ना लोक कॉपरेट करतले तेन्ना ऑफिशियल जे आसा ते बरे पद्दतीन काम करपाक मेळटलें. फाल्यां हे झाड उरलें तें झाड उरलें त्या पद्दतीचें आर्ग्युमेंट मागीर नाका. कशें की जेन्ना ऑफिशियल इन्स्पेक्शन करपाक येता तेन्ना सगळ्यांनी जी रोड सायड डेंजरस ट्री आसा कोणाक आपल्या घरा कडेन आसतली रोड सायड आसतली किंवा बाकीची आसतली जी आमची ऑफिशियल टीम जी येता तांकां दाखोवचें. ताजे नंतर आमी WRD जे आसा आमचे डिसिल्टींग जो आसा मेजर रोड्स आसतले तांकां करपाक लायला, रोड्साक लायला, WRDक सांगला. एट द सेम टायम मेन जो हांगा आमचो सांग्याक जो प्रॉब्लेम जाता जो डेंजरस ट्रीचो आसा सो आमी तांकां सांगला रोड्साक आमी क्लियर कट डायरेक्शन दिलां की तुमी जे आसा ही झाडां मारची पडटली. डेंजरस ट्री जी आसा जे आमी नंबरींग करतले ती मारची पडटली. ती बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवची पडटली. एट द सेम टायम आमगे सांग्या जशें तुमी जाणा की हांगा वॉटरफॉल आसा किंवा बाकीचे एरिया आसा न्हांवपाचे व्हळ आसतले बाकीचे एरिया आसतल्यो थंय जे आसा आमी क्लियर कट डायरेक्शन दिल्लें की बाय नेक्स्ट वीक पर्यंत सगळ्या जाग्यार जे आसा सायनेजीस लायल्ल्यो गेल्यो वयतल्यो. बॅनर जे आसा थंय स्विम करपाक जायना म्हणून हे बॅनरच लायल्ले गेले वयतले. सो अशा पद्दतीची सगळी डायरेक्शन जे आसा आमी हांगा दिल्लें आसा. आनी शॉर्टली नेक्स्ट म्हयन्याच्या फर्स्ट विकाक हाजी आमची रिव्यू मिटींग जातली की कितलो फावट प्रोग्रेस जाला आनी आमची तयारी कितली आसा आनी आमचे प्रोग्रेस कितलो जाला आनी काम कितलें कंप्लीट जाला हाजेर आमची रिव्यू मिटींग जातली. सो सगळ्या लोकांनी जे आसा टिमीक जे आसा आमच्या प्रशासनाक कॉपरेट करचें आनी मॉन्सूनाच्या टायमार खंयचोय अपघात असो आमच्या सांग्यार जावचो न्ही अशी आमची तयारी आसा. त्या पद्दतीन आमचे प्रयत्न आसा.